Madam Nirmala Sawant, you have been in politics for a very long time and you have seen the Goa of the yesteryears as well as of today. So you have seen the agitation of Mr. Viresh Borkar. How do you sum up the agitation till today? Which language? English? कोंकणी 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 उलयता कोंकणी उलय तो ते आता प्रश्न विचारला कोंकणी कोंकणी आता ते पळय एज्युटेशन तुमी आता इतल्या वर्सां आहा हितून पॉलिटिक्सान आनी तुमचे ते पॉलिटिक्स आसलेले पळय ते आदले आनी आतां हें पॉलिटिक्स तूं कशें कितें पळयता एज्युकेशन पळय तें फास्ट आन टू डेथ विरेश बोरकार गेला तो कशें पळयता तूं आता विरेश बोरकार जें कितें करता ते गोंयची राखण करपाक लागून करता. गोंयची झाडां, गोंयची जमीन आनी गोंयचें उदक उरचें हो ताचो हेतू आसा. जाणें करून हें गोंय पयलींच्याच भशेन भांगराळें आसचें आनी जाचो अभिमान धरून सगळे जाण गोंयांत पळय जे ट्युरिस्ट म्हणून येतात ते येवचे अशें आसचें. पूण जर 39 हें कदम अशेंच उरलें आसत जाल्यार गोंय हें गोंय उरचें ना. आमकां विकास जाय पूण आमकां तो सस्टेनेबल विकास जाय. जाणें करून आमी नवे नवे घरां बांदूंक जाय, व्हडले व्हडले इमारती येवंक जाय, पूण त्याच बरोबर तांकां फावो ती उदकाची पुरवण आमी करूंक शकतली काय ना हाचो विचार जावचो. गोंयांत आशिल्ले पयलींचे प्रदुशण विरयत जें वारें आसा तेंच तांकां मेळटलें काय ना. इतकेंच न्हय, पयलींची जी जमीन आसली खावपा जेवपाक जी शेतां भाटां आसली ती फुडें रोवपाक मेळटली काय ना हाचो विचार करूनच फुडें वचूंक जाय. जें आज दिश्टी पडना म्हणून विरेशा सारकिल्ल्या एका युवकाक फुडें येवचें पडटा आनी सरकाराक सांगचें पडटा की बाबा हें पुरो आतां आमकां आनी हें नाका. आनी सरकारान ताचो जिवाचो विचार करून लोकांच्या मताचो विचार करून आनी आदर करून ती ताची मागणी मान्य करून घेवंक जाय. तर मॅडम निर्मला आदीं आमी पळयताले जेन्ना आदले सरकार आसलेले आनी समज रोखली एजिटेशनां जालेलीं जाल्यार सरकार रोखडो बँड जातालो. पूण हो सरकार बँड जायना. कित्याक दिसता तुका हो सरकार बँड जायना आनी कित्याक मागण्यो लोकांच्यो आयकना? आतां खूब कारणां आसूं येता. लोकांची मागण्यो तो आयकना कित्याक तर आमी लोकांचे जे मागण्यो पुराय करनासतना आमकां मतां मेळटलीं अशें तांकां दिसता. असो अर्थ जाता की तांकां कोण तरी वयल्यानच्यान सांगता की बाबा ते सांगता तशें आयकूं नाका, आमी सांगता तशें आयका म्हणूनच ते अशें वागता. तर आदले जे राजकारणी आसलेले पळय ते कितें आपूण जावन गोंयचें राजकारण चलयताले. तर आयज राजकारण गोंयच्या राजकारणाच्या हातीन ना अशें म्हणटा तुमी? हांव तुका तेंच सांगता न्ही, पयलींच्या मनशाक मान आशिल्लो, ताच्या उतराक मान आसलो, ताच्या मताक मान आसलो, आज तें आमकां दिश्टी पडना. आनी म्हणूनच म्हणजे आज अशें विरेशा सारकिल्ल्याक असो उपास करीत बसचें पडटा. आनी हीच गजाल फक्त पाळ्या शिरदोना जावना, चिमलाय जाली आनी सद्या मिराबागूय जाता. म्हणटकीर लोकांच्या मताक मान दिना असो ताचो अर्थ जाता. पयलीं अशें जायनासलें. पयलीं लोक म्हणटाले, पयलींचे लिडर म्हणटाले ना बाबा लोकांक नाका जाल्यार आमकां नाका. तर आमी ह्या हितून प्रोटेस्टान हें पळयलें की आदिवासी लोक जे आहा ते आमी फुडें पळयता. जशें तुमी चिमला म्हणलें थंयसर आदिवासी लोक ट्रायबल लोक आसलेले आनी हांगा सिद्धम पाळ्ळें पयलें ते ट्रायबल लोक फुडें येयले आनी आपल्याच्या हक्का खातीर झगडटा. तर हें आमी आदीं पळयनासलेले ते फुडें येवन झगडप तें तुमी कशें कितें पळयता? ना, पयलींचे कितें करताले लोक जमनी सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न करताले. पयलींचे लोक कितें करताले, तळी आसा ताची राखण करताले, न्हंयो आसा तांची राखण करताले. त्याच प्रमाणे झाडां सांबाळपाचो प्रयत्न करताले. आनी तेन्ना इंदिरा गांधीन तर कायदोच पास केल्लो प्रोटेक्शन ऑफ फॉरेस्ट
1972 एक्टान आणि प्रोटेक्शन ऑफ वायल्ड लायफ हिजो तेणें विचार केल्लो. म्हणजे ती फुडाराची दिशा दिसणारी अशी ती बायल आशिल्ली. म्हणजे ताजी राखण करपाक लागून तेन्ना तेणें कायदे केल्ले. पूण आज ते कायदे हांगा ते राखिल्ले दिश्टी पडना. म्हणजे हांकां विजन ना असो ताजो अर्थ जाता. आमी पळयता तेंचे जायते घोशणा आहा खास करून नेचराच्या बाबतींत जायते टॅग लायनूय आसता तेंच्यो आनी पूण ते फकत बुका पुरते उरल्या ओन्ली ऑन पेपर इतलेच उरल्या कायदे म्हणटात ते. कायदे हय. आता पळयात वेस्टर्न घाट तो सांबाळून जाय. वेस्टर्न घाटांत जे एंडेमीक स्पेसीस आसा जी झाडां आसा ताची राखण जावंक जाय. पूण तरी आसतना हांगा तनमार प्रोजेक्टा पसून थंयची झाडां मारतात आनी झाडां मारून म्हणटा आमी कर्नाटकान रोयतले म्हणून. आतां ही झाडां जर मेली आसत ही झाडां जर मारली आसत साऊथ वेस्ट मनसून येता तो ती झाडां आडायतात. तीच जर झाडां नासली आसत साऊथ वेस्ट मनसून आडावपाक जाल्यार पावस खंयचो येतलो. म्हणजे ह्या सरकारान ताजो विचार करूंक जाय. ह्या सरकारान फुडल्या पिळगेचो विचार करूंक जाय आनी ताज्या प्रमाणे आपली लागणूक. थँक्यू मॅडम.